आज एक दुर्दैवी अशी घटना घडली म्हळ्यार आमकां म्हणपा येता। कारण फोंडा मतदारसंघाचे काँग्रेसचे लिडर डॉक्टर केतन भाटीकर हांकां आयज दुर्दैवी मृत्यू जालो तांचो। आज ते बरेच काळ MG पार्टीचे सक्रिय कार्यकर्ते आशिल्ले, पूण लास्ट टायम रवी नायक हांचें निधन जालें आनी ताजे नंतर जी पोटनिवडणूक म्हणल्यार बाय इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें तेन्ना BJPची टिकेट ताका डिक्लेअर जाल्ली नासल्या कारणान ताणें MGPच्यान फारकत घेवन काँग्रेस पार्टीन प्रवेश केल्लो आनी काँग्रेस पक्षाची ताका टिकेट मेळिल्ली। पूण दुर्दैव अशें की बाय इलेक्शन कॅन्सल जालें आनी डॉक्टर केतन भाटीकार हांचें आमदार जावपाचें स्वप्न अधुरेच उरलें। फोंडा मतदारसंघान ते सक्रिय अशे राजकारणान आशिल्ले, तसोच तांचो जो समाज सेवेन वांटो सुद्दां बरोच मोठो आशिल्लो। फोंडा मतदारसंघाच्या लोकां मदीं ते बरेच प्रचलित आशिल्ले आनी जी पोटनिवडणूक म्हळ्यार बाय इलेक्शन जावपाचें आशिल्लें तातूंत अशें दिसून येतालें की तांचो विजय हो निश्चित आशिल्लो, कारण लोकांची तांकां चड लोक तांचे बरोबर आशिल्ले। तशेंच जे तांचे वळख आशिल्ले, तांचें कार्य आशिल्लें ताजे वयल्यानूच अशें दिसून येतालें की जी पोटनिवडणूक जाल्ली जाल्यार डॉक्टर केतन भाटीकर हे शुअर अशे विनींग कॅन्डिडेट आशिल्ले। पूण अशें जालें ना। पूण दुर्दैवान अशें जालें की काल आमकां कळटा त्या भशेन काल ते कोल्हापूर गेल्ले आनी परत कोल्हापूरच्यान येतना अनमोड पावले तेन्ना नैसर्गीक विधी करपा खातीर ते गाडयेंतल्यान देंविल्ले आपल्या। आनी जेन्ना ते भितर आयले तेन्ना तांचे बरोबर आणखी एकटो ताजो फ्रेंड आशिल्लो, ताणें ताका सांगलें की कोणें तरी आपणाक घास मारलो सो दिसता म्हणून। सो थंय आमी पळोवपा वता अनमोड घाट किंवा अनमोड जे एरिया आसा थंयच लागीं कांयच अशें हॉस्पिटल ना। एक तर म्हाका अशें दिसता की एक तर खानापूर वचूं पडटा नाजाल्यार गोंयान तरी येवपाक जाय। सो ताजे बरोबर आशिल्लो ताणें डायरेक्ट उसगांव तिस्कार जे हेल्थ सेंटर आसा तातूंत हाडलें, पूण तो पर्यंत तांचें निधन जाल्लें। डॉक्टरान ताका थंय तांचो मृत्यू जालो अशें डिक्लेअर केलें। आयचो दीस फोंडा मतदारसंघाच्या लोकां खातीर ही खबर म्हळ्यार एक धक्कादायक खबर जावन आसा। सकाळीं उठले तेन्नाच लोकांक असो मोठो धक्को बसलो की डॉक्टर केतन भाटीकर हांकां अशें अचानक कसो ताचो मृत्यू जालो काय म्हणून। पूण एक दुर्दैवी घटना ही घडली आनी हातूंत भितर तांकां मरण आयलें। सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर तशेंच लोक तांचे बरोबर आशिल्ले फाटले निवडणुकी हें दिसून येतालें आनी जाचो जो प्रभाव आशिल्लो, ताका जो लोकांचो प्रेम मेळटालो ताजे वयल्यान कळून येता की डॉक्टर केतन भाटीकर हांचें कार्य कितलें मोठें आशिल्लें आनी तो लोकां मदीं मिसळून वागतालो तो। देव डॉक्टर केतन भाटीकर हांच्या आत्म्याक शांती दिवं अशीच आमी प्रार्थना करतात।